सगळ्यात पयली महागणपतीक नमन करून आयच्या मॉडेल टीव्ही या महागणपती ब्युटिफिकेशनच्या प्रोजेक्टाक आमच्या मदीं आसत आमचे टुरिझम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे, तुमचे मंत्री बाब निळकंठ हळर्णकर, राज्यसभेचे खासदार सदानंद तानवडे, सरपंच, जिल्हा पंचायत सदस्य, देवस्थान कमिटीचे अध्यक्ष, डायरेक्टर ऑफ टुरिझम आणि म्हज्या मोगाळ भयणीनो आणि भावांनो, हांव सगळ्यात पयलीं दिलगिरी व्यक्त करता. येवपाक उशीर जालो. आमी अस्तोडा बायपासाचें इन्स्पेक्शन करून हांगासर आयल्या. ऑलमोस्ट 3.5 कोटी रुपया मोडून आमी ह्या पुराय देवूळ आनी ह्या परिसराचें ब्युटिफिकेशन करता. हें फक्त आनी फक्त लोकां खातीर, टुरिस्ट बीन येतले पळय न्हू. हांव मुद्दाम म्हणटा, हांव आतां रोहनाक येतले कितले टुरिस्ट येतले काय म्हणून ती मागीरची गजाल. पण त्या लोकांक उपयोगी येतलो. तुमी तेजो उपयोग बरो करपाक जाय आनी हें मेंटेन करपाचें काम तुमचें आसा. टुरिस्ट येतलो हो सेकंडरी आमी सदांच म्हणटा. एखादो जर बरो हॉल जालो, गांवांत आसपी स्कूल आसतले, महिला मंडळ आसतले, हांच्या खातीर तो हॉल उपयोगी येवचो. तांचे कार्यक्रम त्या हॉलांत जावचे. लग्न, बर्थडे जे आहा पळय न्ही, त्या हॉलांत कार्यक्रम जावचे, तांकां भायर वयचें पडचें न्ही. आनी एकंदर म्हणजे आमी हँडओवर प्रॉपर्टी तुमकां करतले, आमी आमच्या कडेन दवरचे ना. तितूंतल्यान रेव्हेन्यू जनरेशन जावचो. हांव परत सांगता, तातूंतल्यान तुमकां इन्कम येवपाक जाय. इन्कम आयलें जाल्यार तुमी मेंटेन करपाक शकतले. जाल्यार आमी 3.5 कोटी रुपया मोडटले मरे, उद्घाटनाक येतले आनी आमी वयतले आनी 6 म्हयन्यांनी परत जर हांगा येत जाल्यार सगळें परत रखरखीत आसतलें. तसलें म्हाका नाका. हांव मुद्दामून हें इतक्याच खातीर सांगता, हांवें म्हज्या राधाकृष्ण देवळांत साखळे ब्युटिफिकेशन केल्लें. अशाच पद्दतीचें 3.5 कोटी तांकां सांगलें, तेन्नाच सांगलें तुमी पयलीं एफिडेवीट दिया म्हटलें, हें तुमी मेंटेन करतले म्हणून. आनी आतांय हांव देवस्थानाक सांगता, हें सांगता आसतना म्हाका वायट दिसना. सुरू करच्या पयलीं एफिडेवीट घेवचें, तेंच्यांनी तें मेंटेन करतलें म्हणून. मेंटेन बेश्टें न्ही, तांकां एक लेबर दवरून डेली मेंटेन करचें पडटलें. त्या लेबराक पेमेंटूय दिवचो पडटलो आनी तें तेंच्यांनी करप. ओके, फाल्यां सकाळीं लायटनींग जें आहा हें बील, आतां तुमी म्हणटले आमी पयशे खंयच्यान हाडूं काय म्हणून. तुमी जो हॉल बांदून दिता तितूंतल्यान इन्कम जनरेट करात, ते पयशे काडून थंय स्पेंड करात. हांवें 3 वर्सां जाल्या उपरांत सुद्दां राधाकृष्ण देवळाचो प्रोजेक्ट आनीक ब्युटिफाय जाला आनी तो आनीक बरो दिसता. कारण आमी इतकी ग्रिनरी जे करतले ते जर तुमी 2 दीस उदीक शिंपले ना जाल्यार ते फुकट गेले. ते असल्या वताचे करपातले आनी वयतले. मागीर 3.5 कोटी रुपया कित्याक उपयोग तर. फुडले फावटी परत तुमी आमदाराक निळकंठाक सांगतले आतां परत एकदां ब्युटिफाय कर म्हणून. ते उपकारना. म्हणून देवस्थान कमिटी आनी पंचायत हांच्यांनी मेळोन ठरोवचें. आमकां खंयसरूच देवस्थान कमिटीन इंटरफियरन्स करपाचें ना, पण तुमी मेंटेन करपाक जाय, हाजो तरी एफिडेवीट दिवपाक जाय. तुमी ही जागा काय आमच्या कडेन हँडओवर करूंक ना, ती जागाय तुमची, प्रोजेक्ट तुमचो. प्रत्येक फावटी कितें जाता खबर आसा, सरकाराचो प्रोजेक्ट म्हटलो काय ना, कोण तेच्या कडेन पळयना. हांवें बरेचशे फावटी पळयलां. म्हणजे आमी देवळा कडेन म्हणटा टॉयलेट बांद 4, आमी सरकार टॉयलेट बांदून दिता. उद्घाटना दीस बरें दिसता, 6 दीस म्हणजे एक 6 म्हयन्यांनी थंय वचत जाल्यार त्या टॉयलेटान वचपाची परिस्थिती ना. इतकें घाण. हें कित्याक तर म्हणजे सरकारान बांदलें म्हणून. आतां महिला येता हांगासर, तांकां टॉयलेट जाय, आमी बांदलें, मेंटेन कोण दवरतलो तो. म्हणजे हांव आनी कोण निळकंठ धुंव येवपाचें थंयसर. कोणी धुवपाचें. म्हाका वायट दिसता एक एकदां. अरे 50 लाख रुपया म्हणून आमी बरें बांदता आनी बागेर जर तेजे 6 म्हयन्यांनी परिस्थिती वायट जाता जाल्यार कित्याक बांदता. आमचे कडेन पयशे चड आहा. आमी बांदता हें तुमकां जाय म्हणून हांवें स्पश्ट केलें. आमी निव्वळ बांदतात तुमच्या खातीर. थिवी मॉडेल पंचायतींतल्या लोकां खातीर, देवस्थाना खातीर बांदता. ते ब्युटिफाय करपाचें, मेंटेन दवरपाचें. 3.5 कोटी रुपया तुमकां कदाचित दर म्हयन्याक एक 25,000 रुपया खर्च येतलो. तुमी तितूंतल्यान इन्कम जनरेट करा, ते 25,000 रुपया मोडा, त्या लेबराचेर मोडा, तेन्ना ते मेंटेन उरतले. नाजाल्यार जाता कितें, ही कमिटी आसली, ते कमिटीन बांदल्या, नवी कमिटी येयली काय ताच्या कडेन पळयना. ह्यो वेगवेगळ्यो गजाली आहा, हांव तितून वचना. पण म्हाजो इंट्रस्ट देवूळ तितकेच ब्युटिफाय जावचें, देवळा कडेन येयल्या उपरांत प्रसन्न दिसचें, ह्या खातीर आमी हें कामां करता. म्हणजे देवूळ बी चड प्रसन्न जाता वयल्यान, बरें दवरीत वातावरण जाल्यार आमी. आनी तें काम ह्या देवस्थान कमिटी कडल्यान जातलें हाजी हांव अपेक्षा करतां. थिवी मतदारसंघ तसो एके सायडींतल्यान आतां मोपाक तेंकला, तो दुसरे सायडींतल्यान आमच्या बिचोले तेंकला वचोन, असो तसो वास्ट मतदारसंघ. आनी एकंदर ह्या मतदारसंघातले लोक भाग्यवान म्हणपाक जाय. कित्याक खबर आहा, सरकार आमी डबल इंजीन म्हणटा, तितूंतलीं 2 इंजिनां हांगा आहा. निळकंठ मंत्री आसा आनी खासदार हांगासर, म्हणजे 2 इंजिनां तुमच्या कडेन आहा. ती तुमच्यान बरीच कामां करून घेवं येता. केंद्रांतल्यानय करून घेवं येता, राज्यांतल्यानय करून घेवं येता. तुमी लकी आहात, कारण तुमची 2 इंजिनां तुमच्याच मतदारसंघांतल्यान काम करता. आनी आनिकूय फायदो म्हणजे हांवें त्या खातीर म्हटलां की वेगवेगळ्या पद्दतीचो फायदो हो पुराय लोकांनी करून घेवपाक जाय. तो जर करून घेतले आसत, कोमुनिदाद, देवस्थान आनी पंचायती ह्यो जर सारक्यो आसत जाल्यार गांवचो विकास खूब बऱ्या पद्दतीन जावपाक शकता.
निळकंठान इनिशिएटिव्ह घेतली म्हणजे त्यांनी फक्त त्या एका सांगलें कोमुजातवाल्यांक बाबा शैक्षणिक प्रकल्प येता आसत जाल्यार रितसर फॉर्मेलिटी कंप्लीट करा आणि कितें तो गावात एखादो प्रकल्प येवनी MIT आज तुमच्या थिवी मतदारसंघात येता कोमुजातीन तांचो रितसर प्रोसेस कंप्लीट केला आणि जागा ताका दिला थंय दोग तीग जाण कोणी तरी आपलें राजकीय अस्तित्व दाखोवपा खातीर उठ्ठा आनी जागो जाता हांव आज सांगता म्हणजे MIT प्रकल्प जो येतलो नॉन टिचींग पोस्ट 100% थिवी मतदारसंघातल्या आणि परिसरातल्या लोकांक भरले वयतले 100%. हांवें पयलीं सांगलां तांकां हांव टिचींग म्हणना टिचींग फॅकल्टी तेंच्यो वेरियस आसतल्यो बट नॉन टिचींग पोस्ट जितके लागता भायलो कोणूच परिसर ह्या परिसरात रावपी हांवें तेच्या कडेन ताका घेवनूच उलयलां सुरू जायना फुडें ह्या प्रकल्पात म्हणजे परिसरात रावपी लोकांक 100% नोकऱ्यो मेळटल्यो आनी तेच लोक ते काम करतले एखादो प्रकल्प येयल्या उपरांत तो परिसर जो पुराय डेव्हलप जाता आता थंयसर फक्त नोकऱ्या पुरते सीमीत उरना कोण तरी ल्हानशें रेस्टॉरंट घालतलो फाल्यां सकाळीं थंय येयल्या उपरांत एखादें लॉजिंग बोर्डिंग लागतलें थंय येयल्या उपरांत हांव तुमकां कळपाक जाय म्हणून सांगता हांवें सांखळे म्हजें नर्सिंग इन्स्टिट्यूट सुरवात केलें आनी ताज्या उपरांत फिजिओथेरपी आनी नॅचरोपॅथी आमच्या कडेन जवळपास 1000 भुरगे शिकता पुराय म्हणजे म्हाजे कडेन हॉस्टेल फॅसिलिटीज ना जाल्यार भुरगीं थंयसर 400 भुरगीं लोकांच्या घरांनी पेईंग गेस्ट रावता 400 भुरगीं म्हणजे प्रत्येकाक तुमी विचार करात प्रत्येकान आपल्या घरात 2-2 पेईंग गेस्ट दवरल्या इन्कम कोणाक आसा त्या लोकांक आसा डायरेक्टली द सेम थिंग हांगा फाल्यां सकाळीं टॅक्सी चलतली कोणाची रिक्षा चलतली पुराय परिसरात डेव्हलपमेंट जातलो हे सगळें जाता आसतना तेजो फायदो परिसरांतल्या लोकांक मेळटा दुसरो कोण येयना आपूण फायदो कसो घेवपाचो नवीन प्रोजेक्टाचो तो पळोवपाक जाय आनी प्रोजेक्ट येयल्या उपरांत तेजी डेव्हलपमेंट आनीक जावपाक शकता म्हाका दिसता म्हणजे मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट लागीं आसलेल्या कारणान फुडल्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात आमकां विजनरी प्लॅनिंग म्हणजे पेडणे आनी थिवी हाच्या मदलें करपाक जाय निळकंठ विजनरी नजरेंतल्यान ह्या प्रोजेक्टा कडेन पळयता कितेंय आसूं हांव सांगता ताचो स्वभाव थंड तो लोकांक परतून दिना तो राव मातसो म्हणटा कोणाय राव मातसो तापोना आतांय सुद्दां ते एकटी बायल सपनाक खबर आहा ती आपल्या त्या गोट्या राव मातसो सोडया म्हणपाक लागलो तो सगळ्यांचे विशय सोडयता बट ताका त्या लोकांक परतून सांगपाची ताका संवय ना त्या खातीर तो थंड रावन तेची कामां करता हांव खरोखर सांगता हांव ताका एप्रिशिएट करता खूब बऱ्या पद्दतीचें काम म्हणजे आपल्या खात्यानूय करता आनी मतदारसंघानूय करता तुम्ही सगळ्यांनी ज्या पद्दतीचो तेको भारतीय जनता पार्टीक आनी ताका दिला आमी अपेक्षा करता तुमची जी कितें कामां आसा शेवटी सरकार म्हणजे कोण सरकार म्हणजे सरकारांत आसलेलो मंत्री ताज्या कडेन घेवन येत तो वेवस्थीत रित्या सोडयतलो ओके म्हाजी खात्री आसा म्हणजे तुमी ओवरऑल जर पळयत जाल्यार गोंयांत तशें आतां लायट उदक हेजे प्रॉब्लेम उरोंक ना आतां आमी फ्युचर प्लॅनिंगाचो विचार करता आमी फ्युचर प्लॅनिंगाचो विचार करता आसतना भुरग्याक इंटरनेट जे घराघरांत जाय ते बी अनइंटरप्टेड जाय आतां खांब्या वयल्यान ते कट करूंक लागले आमकां अंडरग्रावंड येवन ते तुमच्या अंडरग्रावंड घरांत गेल्ले जाय म्हणजे तुमी विचार करात आमी म्हणटा पळय न्ही मोदीजी विकसीत भारत 2047 चो विचार जो करता तो वगी करिना आमी विकसीत गोवा 2047 म्हणजे तुमची भुरगीं जी आज 8वी 9वी शिकता ही भुरगीं जेन्ना ग्रॅज्युएट लेवलाचे जातले तांकां कंटिन्युअसली इंटरनेट तांच्या घरांत लागतलें ते वर्क फ्रॉम होम हो कन्सेप्ट जो आहा पळय हो शहरान उरचो ना पुणे बेंगलोर आनी पणजेन तो थिवी सारकिल्या माडेल सारकिल्या गांवांतल्यान सुद्दां भुरगे बसून म्हणटले आमकां वर्क फ्रॉम होम करपाक जाय आमचीच भुरगीं सगळीं जी धाकली धाकली आज स्कुलान वता ती जेन्ना IT इंजिनियर्स जातले कोण तरी आनीक प्रोफेशनल कॉलेजीक वतले ह्या भुरग्यांक त्या खातीर आमचें सरकार हें करता आसतना अंडरग्रावंड केबलींग आसतलें अंडरग्रावंड इंटरनेट आसतलें हाजो विचार आमी करपाक लागला लायट उदक जालें सोंपलें आनीक उरूंक ना 100% लोकांक आमी लायट दिलें उदक दिलें टॉयलेट दिलें तो आतां फुडली डेव्हलपमेंट जावपाक जाय फ्युचर डेव्हलपमेंट जावपाक जाय आनी ती फ्युचर डेव्हलपमेंट जावपा खातीर आमी फ्युचर प्लॅनिंग करता आनी ते फ्युचर प्लॅनिंग करता आसतना अश्यो इन्स्टिट्यूट येवप गरजेचें आसा कारण शेवटी ही जेन्ना इन्स्टिट्यूट येतले तेन्ना गांवांतलो पुराय परिसर म्हणजे जसो तुमी म्हणटा ब्युटिफाय जावपाक जाय आमकां म्हणजे पुराय एड्युकेशनल हब आनी ह्या पद्दतीच्यो इंडस्ट्री येवपाक जाय आमी खंयच्यो कॅमिकल इंडस्ट्री हाडिना आमी लेबर ओरिएंटेड इंडस्ट्री हाडिना हांवें परत सांगलें म्हाका खबर आहा आमचे लोक व्हायट कॉलर जे तुका खणपाचें आनी थंयसर लेबरींग खंयचें तरी घाणीचें काम करचें ना आनी करचेंय न्ही आमचे लोक तितके शिकलेले आसा उच्च शिक्षीत आसा भुरग्यांक आनीक शिकोवचें आमी आनी त्या खातीर आमकां प्रोफेशनल काम जर करतले आसत जाल्यार त्या पद्दतीचें इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करपाक जाय आनी त्या पद्दतीची डेव्हलपमेंट जावपाक जाय आनी सरकार त्या दृश्टीन विचार करता थोड्या लोकांक कशें आसा सरकार इतक्या बऱ्या पद्दतीन डेव्हलपमेंट करपाक लागला मोदीजीचे व्हिजन आनी मोदीजीची लिडरशीप हाच्या सकयल 27 परत एकदा भारतीय जनता पार्टी येतले हे नक्की जाल्ल्या जाला काय ना ते जाला म्हणून थोडे जाण जाती आनी धर्म घेवन भोंवपाक लागलेले हांव मुद्दाम सांगता
धर्माच्या आधाराचेर डिवायड करप, जातीच्या आधाराचेर डिवायड करप आनी तूं हो तूं तो. अरे शेवटी डेव्हलपमेंट म्हत्वाची आसा. आमकां डेव्हलपमेंट जर ना जाल्यार कोण कोणाचें पोट भरूंक शकना. आमकां नोकरी जर ना जाल्यार कोण कोणाचें पोट भरूंक शकना. सोशल सेक्टर स्कीम हे ते सगळे सरकाराचे आसतले, बट भुरग्यांचो फुडार हो खूब म्हत्वाचो आसा. भुरग्यांचें फ्युचर हे खूब म्हत्वाचें आसा. आज मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्टा वयल्यान आमी म्हणटा इंटरनॅशनल कार्गो वचपाक लागलेलो आसा. इंटरनॅशनल कार्गो म्हणजे कितें तर थंयच्यान हांगासर तयार जाल्ले प्रॉडक्ट म्हणजे फार्मा इंडस्ट्रीतले प्रॉडक्ट मोपाचेर येता आनी ते US आनी ऑस्ट्रेलिया आनी इंग्लंड वता. आतां हाज्या खातीर शिकपी भुरगे कितें जाय, ताका लॉजिस्टिकान डिप्लोमा केल्ले जाय, थंयसर MBA केल्लो जाय, BBA केल्लो जाय. आमच्या भुरग्यांनी ते शिकचे. हांगा खंय तरी आमकां हांवें परत सांगलें, आमकां खंयच्या तरी जातीच्या कचाट्यांत आनी धर्माच्या कचाट्यांत आमचे भुरगे अडकलेले नाका. आमकां भुरग्यांनी विचार करता आसतना म्हणजे खूब फुडलो विचार करपाक जाय. तेंच्यांनी इंटरनॅशनल मार्केट तेंच्यांनी अशा पद्दतीचो अभ्यास करून हे भुरगे थंयसर जॉयन जाल्ले जाय आनी तो विचार आमचे सरकार करता. आनी ताकाच लागून हाजो प्लॅनिंग करता आसतना वेगवेगळ्यो गजाली आमचे सरकार तुमच्या भुरग्यांच्या फुडारा खातीर करीत आसा. इन फ्युचर हांव परत सांगता तुमकां, येता त्या 2 वर्साच्या कार्यकाळांत हांवें मुद्दामून म्हटलां म्हणजे मोपा पासून तुमचो मतदारसंघ सुरू जाता आनी त्या खातीर सगळ्यांत व्हडलो स्कोप म्हणजे पेडण्याच्या उपरांत जर डेव्हलप जावपाक कोणाक आसत जाल्यार थिवी मतदारसंघाक आसा आनी ऑफकोर्स तो डेव्हलप जातलो हाजोय हांव सांगता. कारण त्या दृश्टीन आमी प्लॅनिंग केलां. कारण मोपा न्यू सिटी जी डेव्हलप जाता विच इज अटॅच्ड टू द कोलवाळे आनी थिवी मतदारसंघात आनीकूय अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळे म्हणजे इम्पोर्ट एक्सपोर्ट्स आसतले, लॉजिस्टिक्स आसतले, म्हणजे फायनान्शियल हब्स आसतले. हातूंत वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो नोकऱ्यो क्रिएट जावपाक लागल्या. हांव आमच्या सगळ्या तरणाट्यांक आनी सगळ्या भुरग्यांक फ्युचरिस्टीक व्ह्यूच्या दृश्टीन विचार करून अशा पद्दतीचें नवीन एड्युकेशन घेवपाक सगळ्यांनी प्रवृत्त जावचें, तेंच्यांनी घेवचें. आमच्या भुरग्यांचो फुडार उज्वल आसा. एकच सांगता आनी परत एकदां म्हणजे ह्या परिसरांतले आमी जे ब्युटिफिकेशन करता ते विदीन 1 year कंप्लीट जातलें. आमी म्हणटा 1 वर्स सोंपच्या पयलीं. आमचो डायरेक्टर केदार हांगा आसा, तो टायम टू टायम येवन इन्स्पेक्शनूय करतलो. हांवें ताका लागून हॉल तेवटेन आहलो तो मातसो हेवटेनूय शिफ्ट कर म्हटला. परत माटो आनी घालचो पडोंक जायना, म्हणजे दुसरो माटो आनी घालचो पडोंक जायना, तो अटॅच आसपाक जाय जेणे करून वेवस्थीत रित्या देवस्थानच्या लोकांकूय विश्वासान घेयात. तुमकां जशें जाय बट त्या बरोबर ते लोकांक बरे कशे उपयोगी येतले हाजो विचार करात आनी चडांत चड लोक तेजो उपयोग कसो करतलो हाजो विचार करून तुमी तो बांदचो. शेवटी प्रोजेक्ट तुमचो आसा, सरकाराचो न्ही. प्रोजेक्ट आपलो म्हणात पयल्या दिसाच्यान, तेन्ना तो बरो जातलो. इतकेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. धन्यवाद सर. सरान सांगल्या प्रमाणे हो प्रोजेक्ट जो आसा तो डीम प्रोजेक्ट आमचो आसा.